रिक्षा असोसिएशनान आमकां सिद्धार्थ सरान आमकां रेनकोट दिल्ल्या पासून सगळ्या ताका थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा. सिद्धार्थ सर आमकां वर्सा वर्सा रेनकोट दिता आनी ताका लागून ते आमकां देव बरें करूं म्हणटा. सदांच तो आमकां पावता रिक्षावाल्याक आनी बरो तो मनीस आसून सुशेग भावार्थ बरो आसा आनी तो सदांच तो आमकां पावता आदाराक. आयज आमकां रेनकोट दिला सिद्धार्थ बाबान आनी वर्सान वर्सा आमकां दीत आहा. बरें दिसता एक उमेद भोगता काळजांत आनी आमकां एक फायदे पडटा की खंय वयता तेन्ना भिजनास पण पावता आमी. देव बरें करूं म्हणटा सिद्धार्थ बाबा. आमचे बरोबर आज जिल्हा पंचायतचो सदस्य आणि डेप्युटी चेअरपर्सन बाब सिद्धार्थ बाब वर्सांक रेनकोट वाडटा. जाली 5-6 वर्सां जाली रेनकोट तशेंच हेल्मेट रिक्षा मागीर पायलट भाव तांकां सगळ्यांक हो रेनकोट वांटप करता. अशेंच ताका आयुश्य आनी बरी आरोग्य मेळो आनी अशेंच मुखार अशेंच चालू उरोन रेनकोट दिवपाचें हांव मागतां. सिद्धार्थ देव बरें करूं म्हणटा. आमचे तिळामळ पायलट आनी रिक्षा एसोसिएशनाचे हे आमचे सगळे जाण जाणात की आमचे म्हाका दिसता 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी केपें, सांगें आनी कुडचडे हे 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे एक मोठी आमचे जंक्शन. आनी कितलीशींच वर्सां आमी पळयता आमचे पायलट भाव आसात तशेंच आमचे रिक्षा भाव आसात ते आमचे कितलीशींच वर्सां आमकां म्हाका दिसता एक बरी सर्वीस तेमी आमकां दिल्ली आसा. आमी ल्हानपणाक साकून पळयता की एक बरी सर्वीस आनी जितली आमी घराक म्हाका दिसता आमच्या घरातली लोकांचेर विश्वास दवरतात तितलेच आमी तेंचेर विश्वास दवरतात आनी घरातली लोक सगळे जे आसात तांकां सदांच ते बरी सर्वीस दिल्ल्या खातीर तांकां ह्या वाठाराचे सगळे लोक सदांच तोखणाय करतात. आनी खंय तरी म्हाका दिसता ते सर्वीस तेंची आसात परत परत आमची बरी सर्वीस आनी बरी मनीस हांकां ह्या हितून एक म्हाजी कडल्यान एक खरी तरी त्या सर्विसेक लागून तांकां कितें तरी मदत जावची अशें म्हूण हांव आतां हें म्हाका दिसता 5 ते 6 वर्सां कंटिन्यू तांकां रेनकोट दिता आनी म्हाजे कडल्यान एक बारीकशी खंय तरी हेल्प जावचो म्हूण हांव तें करता. आनीक अशी सर्वीस तांकां इतली वर्सां दिल्ल्या बद्दल हांव खऱ्यांतल्या मनांतल्यान सगळे आमचे लोक तांचे आभारी आसा आनी तांकां खरें देवान तांकां आनी तांच्या फॅमिलीक बरें आरोग्य हेल्थ दिवचें हें देवाक मागता. राजकारणात अनेक जाण देंवतात, अनेक जाण राजकारण खेळटात आनी अनेक जाण जैतवंत जाता आनी तितून अनेक जाण हारताय बीन. पूण अशा परिस्थितीक जेन्ना जैतवंत जाता किंवा हारता तेन्ना समाजकारण तितूंतल्यान करप तितल्यान मोलाचें आसता, गरजेचें आसता आनी तितूंतल्यान लोक ह्या राजकारण्याक वळखता. नेक्स्ट टायम ह्या राजकारण्याक खंय तरी हातभार दिता, मत मारून तांकां निवडून हाडपाचो प्रयत्न करतात. अशे अनेक राजकारणी जे आसात ते अलिप्त जातात. जे राजकारण्याक राजकारण शिवाय समाजकार्य कितें तें खबर आसना. पूण आमी पळयतात जे सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीचे डेप्युटी चेअरपर्सन आसा, वायस चेअरपर्सन जे सिद्धार्थ गांव देसाय, तशेंच कुडचडे भागांतले शेळडे मतदारसंघातले जो मतदारसंघ आसलो जिल्हा पंचायत तेजे जे मेंबर आसा तेंचे आमी गेली 6 वर्सां जी कार्यपद्दत आसा जी तेजी काम करपाची एक वेगळी हें आसा छावणी ती पळयता आनी ती म्हणल्यार रेनकोट वांटप आनीक जे गरजवंतांक हेल्मेट ही प्रदान करप. अशेंच रेनकोट वांटप आनीक हेल्मेट प्रदान करप हे कार्यक्रम तेजे 6 वर्सां फाटल्यान चलता. एक राजकारणी म्हूण न्हू तर एक समाजकारणी म्हूण तेजे हातींतल्यान हे सगळें सुटतात. आमी पळयतात तिळामळ काल तेणीक जे मोटरसायकल पायलट तशेंच रिक्षा असोसिएशनाचे जे लोक आसात तांकां तेणीक रेनकोट प्रदान केल्ले आसा. गेल्ले वर्साय केल्ले, ह्या वर्साकय केल्ले आसा आनी सतत 6 वर्सां तेजी कार्यपद्दत जी आसा ती लोकांक भावता. आतां जे शेळडे पंचायतीचे जे उपसरपंच जे आसा प्रमोद गांवस आसा हेजे जे हस्तुकेक भितर तेजी उपस्थितीक हे रेनकोट वांटप गेल्ले आसा. आनीक पायलट तशेंच रिक्षाचे ड्रायव्हर हेणी सांगलें आसा की कशे पद्दतीन सिद्धार्थ गांवस देसाय जो आसा तो रेनकोट हांगा वांटप करता, गरजेक तो पावता आनीक गरजवंतांक तेणी आयज पर्यंत हात दिल्लो आसा अशेंय तेंचें म्हणणें आसा. म्हणटकीर राजकीय हस्तक्षेप राजकीय हितून जर वर्तुळाक जर पळयत जाल्यार सिद्धार्थ गांव देसाय हो कुडचडे मतदारसंघाक भितर नावलौकिकाक येयल्लो आसा आनीक तेजी जिल्हा पंचायतीचे जे वायस चेअरपर्सन जाका दिल्ले आसा त्या हितूंतल्यान तेणी ह्या मतदारसंघात शेळडे भागांत मतदारसंघा भितर अनेक कोट्यांची कामां जी आसा तेजी पूर्ण जाल्ली आसा. अशा लोकांचेर लोक परत एकदा विश्वास दवरतले. परत एकदा जिल्हा पंचायती निवडणूक आसतली 100% जिल्हा पंचायतीक परत एकदा सिद्धार्थ गांव देसाय आपली बाजी मारतलो ह्या हितूंतल्यान स्पश्टताय येता. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.